दामबाबालो शिगमो हो जामावले 500 वर्सां पयलींच्यान जाता। आता मोटेग्रामस्थ हिंदू सभा ही संस्था 1927 रजिस्टर जाली। ताजे पयलीं ती हिंदू कायवारी सार्वजनीक मंडळ ह्या नांवान आशिल्ली, पूण जेन्ना इंडियन रजिस्ट्रेशन जावपाक लागलें गोंयान तेन्ना 1927 मोटेग्रामस्थ हिंदू सभा ह्या नांवान आमी ती तयार केली। आमी 3 मुद्दे, एक म्हणटा ते तुमकां खबर आसा स्मशान, दुसरे म्हणटा ते एज्युकेशन आनी आमचे तिसरे हो दामबाबालो शिगमो। आतां हाजो अर्थ असो जायना की मोटेग्रामस्थ हिंदू सभा ताजे पयलीं जे करताले न्ही ते 10 जाण म्हणून ते शिगमो हांगा साजरो करताले। हो शिगम्याचें कितें कितें जाता तें हांव तुमकां सांगूंक सोदतां। एवरी वेनसडे ऑफ मार्च और एप्रील आमगेले शिगम्याक सुरवात जाता। दामबाबाल्या स्थळान हांगा हळडुणें जाता आनी तशेंच केणयाल्या घरा आमगेलो मोहित केणी ताजे घरा आमी दामबाबालो नाल्ल दवरतात कोमान। थंय पुजा जाता, नाटक जाता आनी दुसरे दिसा मोठ्या दबाज्यान आमचे सगळे मोटेग्रामस्थ एक जावन तो दामबाबाचो नाल्ल आमी थंयच्यान दामबाबाच्या सालान व्हरतात, थंयच्यान गोमंत विद्यानिकेतन आनी म्युनिसिपालिटी कडेन पर्यंत हाडटात। ते जातकच मागीर गाडयो 50-100 गाडयो आसता, त्या गाडयाचेर हे घेवन आमी दामबाबालो नाल्ल आमी जामावले हाडटात। आतां जामावले त्या दिसा म्हणजे थर्सडे, फ्रायडे, सॅटर्डे, संडे आनी मंडे 5 दिसान बरगतच कार्यक्रम आसता, देवकृत्य आसता आनी नाटकां आसता। मागीर फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन आसता भुरग्यांक आनी जाणट्यांक, तशेंच डान्सिंग कॉम्पिटिशन आसता आनी मागीर आमची एक ऑर्केस्ट्रा आसता जो कोल्हापूरच्यान येता, लावणी बी सगळी तातूंत मिक्स आसता आनी लोकांचो आमकां खूब सपोर्ट मेळटा। आतां सोमारा दिसा जेन्ना नाटक बी सोंपता, ते सोंपता म्हळ्यार सकाळची 5:30 जावन वतात, तेन्ना दामबाब पालकेन बसता आनी दामबाबाच्या देवळांतल्यान हांगा येता, हांगा आसता ह्याच जाग्यार आनी सारके रामनाथा देवळा मुखार दामबाब हातून बशिल्लो आसता पालकेन। मागीर आमी 3 वरांचेर सुमार मोटेग्रामस्थ तातूंतलो आमचो नेम आमी प्रेसिडेंट आनी मेंबर्स 10-15 मेंबर्स हांगा येतात। हांगा रामनाथा देवळा कडेन आरती जाता, आरत जातकच मागीर हांगा पयलीं आमी मोटेग्रामस्थ आनी आमचो नेम पयलीं दामबाबाक गुलाल घालतात आनी मागीर हांगा जामावले गुलाल सुरू जाता। हो गुलाल आमचो रायट फ्रॉम 3 ते 5:30-6 पर्यंत चालू आसता आनी मागीर गुलाल सोंपता। पूण रातचे हांगा ह्या स्टेजीर रातचे आमचे एक नवरदेवाची वरात म्हणून एक देवकृत्य जाता। ते कॉमिकशें आसता आनी तेन्ना सगळे तरेचे लोक येता, बायलां येता, दादले येता। तेन्ना तुमी सगळ्यांनी थंय येवचें मुद्दम आनी हो तोय प्रोग्राम पळोवचो गुलाल जातकच। आतां डेली आमचे गणपतीचे हांगा देवकृत्य जाता स्टेजीर दामबाबाल्या आनी थंय आमचो हरदास म्हणजे जयंत फोंडेकार। आतां पयलीं आमगेलो त्रिविक्रम बाब रायतुरकार करतालो, आतां तो जाणटो जाल्ल्यान आमगेलो जयंत फोंडेकार ते हरदासपण करता, बरे भशेन करता। आनी अशे तरेन आमचे जे बुधवारा दिसा जो सुरू जाल्लो आसता ते शेवटच्या बुधवारा हळडुणें आनी आमगेले ते जातकच मागीर आमचो शिगमो सोंपता। एक हिस्ट्री आशिल्ली की पयलीं आमी जेन्ना हो शिगमो करतात तेन्ना टोटल सगळे आमचे कडेन येताले, म्हणजे देवाचे भांगर। पूण कालांतरान कितें जावपाक लागलें, मातशें ते इट वॉज बिकमींग डिफिकल्ट आनी डेंजरस बी जातालें, कित्याक भांगर हे ते कितलेशे नग आसताले। पूण आतां तेन्ना मागीर आमी डिसिजन घेतलें की बाबा तुमीच पळया तें, आमी हांगा शिगमो करतात। त्या प्रमाणे आमी आतां मोटेग्रामस्थ 114-15 वर्सां शिगमो करता। दामबाबालो शिगमो तर 10 जाण करता म्हळ्यार 500 वर्सांचे वयर जाले। तेन्ना मोटेग्रामस्थ हिंदू सभेच्या वतीन परत हांव तुमकां सगळ्यांक आमंत्रण दिता 25 तारखेक गुलालाक तुमी सगळ्यांनी येवचें आनी फक्त गुलाल वापरचो, काळो हळडुवो निळो पाचवो रंग वापरचो न्ही। कातीक मार बसता तेन्ना सगळ्यांनी येवन
गुलाल खेळून दामबाबाले आशीर्वाद घेऊन प्रसाद म्हणून जेवण करून घराकडे वचचे. देव बरें करूं. म्हजें नांव जयवंत पै फोंडेकार. हांव मडगांव रावतां. हांव एक मठग्रामस्त. हो जामावले दामोदर संस्थानाचो शिगमो फाटली 120 वर्सां जालीं मठग्रामस्त हिंदू सभा साजरी करता. तेन्ना तातूंत विविध प्रकारचे कार्यक्रम आसतात. पयले कार्यक्रम म्हणटा हरदासाचें काम. हरदासाचें काम बरेच पयलीं शांताराम पै पाणंडीकार होय एक मठग्रामस्त. ताणें केल्लें जवळ जवळ 30-35 वर्सां. ताजे फाटल्यान 1973तल्यान म्हजो गुरू त्रिविक्रम पै रायतुरकार हे करताले. फाटलीं 50 वर्सां ताणें केलें. 2023 पासून ताणें काम केलें आनी आपलें काम वेवस्थीतपणे निभायलें. आनी ताजे फाटल्यान हांव ताजो शिश्य 2008 साकून ताजे बरोबर राविल्लो काम करतालो. 2023 पासून ताणें केलें. आतां ताणें चार्ज म्हजे कडेन दिला आनी तें मुखावेलें हरदासपण हांव कंटिन्यू करतां. आतां हरदासपण म्हणजे कितें? हांगा जेन्ना जामावले संस्थानाचो नाल्ल मडगांव पुरुषोत्तम केणी हाजे घरा कडेन कोमाक पुजतात तेन्नाच्यान सुरू जाता. तेन्ना थोडेशे कीर्तन आसता आनी नाटक आसता सीता स्वयंवर. ते जातकीर दुसरे दिसा ते वाजत गाजत मिरवणुकीन तो हांगा जामावले दामोदराच्या संस्थानार येतात आनी थंय आमचे वाजत गाजत नाटक बी जाता. आनी उरिल्ले 8 दीस मंगळार गुलाल पसून हे काम चालूच उरता. तेन्ना पयलीं काम प्रत्येक दीस कितें आसता, गणपतीची पुजा आसता, हरदासाचें काम आरती करून आनी मागीर वाजत गाजत स्टेजीर येवन दामोदर महाराजाक वयर शेजार हाडून बसयतात. तो नाटक पळोवपा बसता. हरदासाचें कीर्तनूय पळोवपा बसता, नाटकूय पळोवपा बसता. आनी कीर्तन जातकीर थोडे वेळ नाटक आसता, 1 वर 1.5 वर. आनी परत हरदासाचें कीर्तन करून दामबाबाक व्हरून गर्भकुडी दवरून ताज्यो आरती बिरती करून त्या दिसाचो प्रोग्राम काबार जाता. अशे 8 दीस हो प्रोग्राम चलता बुधवार टू बुधवार. आनी हें काम आमी बरे भशेन सगळे मठग्रामस्त एकठांय जावन करतात. हरदास येना तेन म्हाका आतां कंटिन्यू केल्यार 2008 साकून हांव ताजे बरोबर त्रिविक्रम बाब रायतुरकारा बरोबर करतां आनी 2023 पासून ताणें केलें. 2024तल्यान हांव करतां. तेन्ना मुखावेली दामबाब दिता ती वर्सां अशीच कंटिन्यू करत रावतलो. कसलीच तातूंत तोडजोड करचो ना. आनी खुशी म्हणजे दामबाबाले खुशीन ताणें म्हजे कडेन हें सोंपयल्लें आसा आनी तें बरे भशेन काम करून रावतलो. इतलेंच म्हजें सांग. नमस्कार. हांव अच्युत विनीत नायक दलाल, एक ज्युनियर मठग्रामस्त. सांगपाक खूब खुशी भोगता की आज शिगम्याचो 4थो दीस. 4 दीस पयलीं नाल्ल दवरिल्लो आनी आज 4थो दीस कसो पावलो, कितले बेगीन पावलो कांयच कळना. आतां अशें म्हणटा जाल्यार वर्सभर आतां शिगमो 25 तारखेक आमचो आतां गुलाल तो जातकूर वर्सभर आमी आतां आतुरतायेन रावतले की बाबा गुलाल केन्ना येता, केन्ना येतलो. पूण दीस इतले फास्ट धांवता की अशें दिसता की अरे 4 दीस पयलींच गुलाल जाला. आतां हांव 20 वर्सांचो जाला. पूण हांव सामको ल्हान आसतनाच्यान गुलालाक येता. एग्जामी आतां मार्चान जसो आमचो गुलालाचो शिगमो आसता तर त्या दरम्यान एग्जामी आसता भुरग्यांच्यो. म्हज्या बाबतीन तरी बाबा एग्जामी आशिल्ल्यो पूण एग्जामी आमी चुकोवन येताले. चुकय नाशिल्ले पूण एग्जाम आन्सर करताले आनी त्या प्रमाणे येताले. केन्नाच शिगमो आमी कॉम्प्रोमायज केन्नाच केलो ना. पयलीं ल्हान आसतना आमी खेळ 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 पूण आतां व्हडले जाल्या तर आतां शिगमो कशी आमची परंपरा हरदास मागीर आमचे नाटकां कितें कितें तातूंत कश्यो पद्दती आसा त्यो आतां आमकां हळू करूंक लागल्या. तर सांगपाक इतलेंच दिसता, जिवाक खूब बरें दिसता की आतां ह्या इतल्या हाजेर आमी शिगमो मनयतात. तर सगळ्यांक आपोवणें 25 तारखेक सांजचे 3:30 वरांचेर दामबाबाचो गुलाल हांगा जातलो जामावले ह्या स्थळार. तर सगळ्यांनी येवचें,
सगळ्यांनी आतुरतायेन सगळ्या आतुरतायेन राविल्ल्या ह्या गुलाल उत्सवाक सगळ्यान वांटेकार जावचे आनी एक सामकी बरी इम्पॉर्टंट चत्राय म्हणजे गुलाल तांबड्या कलरचोच वापरचो इतलेंच सांगू इच्छिता आनी देव बरें करूं म्हणटा. जय दामबाब. म्हजें नांव शेखर पै फोंडेकार. म्हणजे उत्सव मंडळ मठग्राम सिंधू सभेचो सदस्य अशी म्हजे कडेन जबाबदारी आसा. आमचे हो धामावलीचो शिगमो आमच्या जाणटेल्यांनी आमचे खातीर दवरिल्लें एक दायज आसा. 700-800 वर्सां पयलीं म्हणजे पुर्तुगेजाचे 500 वर्सां पयलींच्यान आमगेल्या हांगा हो शिगमो साजरो जाता. शिगमो हे ग्रामस्थां तर्फेच साजरो जाता. 1913 हिंदू कैवारी सभा जाली. मागीर ताजेच रुपांतर 1927 मठग्राम सिंधू सभा जाली आनी मठग्राम सिंधू सभेच्या पावला खाला हे हांगा शिगमो साजरो केलो वता. हो शिगमो आमचो बुधवार टू बुधवार आसता आनी जर तर बुधवाराक एकादश आयली गुलाल जातकीर दुसरे दीस जाल्यार ते बिरेस्तार टू बिरेस्तार जाता. बुधवारा आमी नाल्ल दवरतात आनी मोठो वाजत गाजत बिरेस्तारा आमी तो जांबावले हाडून दामबाबाच्या पांया कडेन दवरतात आनी मागीर शिगम्याक सुरवात जाता. शुक्रारच्यान शुक्रार, शेनवार, आयतार, सोमार अशी 4 आमची नाटकां जातात आनी सोमार दीस मागीर नाटक जातकर सकाळ फुडें 5-5:30 वरांचेर वाजत गाजत दामबाबाची पालखी ती रामनाथा देवळा समोर दवरतात. ती तशीच थंय 3-3:30 पसून उरता. 3:30 आमच्या ग्रामस्थ नेमस्त जो आसा तो ताका गुलाल घालता आनी मागीर गुलालाक सुरवात जाता. गुलाल घालून जातकर पालखी परत दामबाबाच्या देवळान येता. ही मागीर आरत जाता आनी मागीर सगळे जाण पांट्यार वचून न्हावून बिवून सगळे दीप जावन येतात आनी ताजे नंतर रातचे नवरदेव वरात म्हण जाता. नवरदेव वरात म्हणजे तो एक बोगावळ कार्यक्रम तो आनी ताका बरीच गर्दी आसता. दादले आसतात तशेंच बायलांय आसतात आनी हालीं तेंपार तें एक मेन एट्रॅक्शन जाल्लें आसा शिगम्याचें. धामावले शिगम्याचें एक एट्रॅक्शन अशें तें नवरदेव वरात. आनी दुसरे दीस बुधवाराक मागीर सकाळ फुडें धुळपेट जाता. धुळपेट म्हणटा मिनी गुलाल एक बारीकसो गुलाल खेळटात आनी मागीर परत पांट्यार वचून ते नाल्ल उदकान सोडटात आनी ताजे नंतर आमचो हो धामावलेचो शिगमो सोंपता. ताजे नंतर आमी मागीर सांजे वेळा सगळे देवाचो निवेद करून मडगांवां घरा कडेन वतात. आतां हो शिगमो आमी मोठ्या उमेदीन हांगा साजरे करतात. बरेचशे लोक हांगा येतात. सगळे लोक 8 दीस कशे वतात ते कळो सुद्दां ना असो आमचो हो धामावलेचो शिगमो जे जाणटेल्यांनी आमचे खातीर दवरला आनी ही एक परंपरा जी आसा त्या परंपरे रितीनच तो चलता. तातूंत व्हडलो असो फरक जायना कित्याक आमी तेच म्हणजे सुवारी हें ताजें एट्रॅक्शन, बेळगांवचे बँड हें एक ताजें एट्रॅक्शन. इतले मुद्दम ते न चुकता बेळगांवच्यान ते येतात. कितलेय तांकां अडचणी पडूं ते बँड येतात ते मुद्दम कळयतात. तशेंच जेवणां जी आमची जाता ती 8 दिसान 16 जेवण जाता. बुधवारच्यान जेवण सुरू जाता ते दुसरे बुधवाराक सोंपता आनी मागीर आमचो धामावलेचो शिगमो हो सोंपता. आमकां हें करपाक ही सगळी हें करता आसतना आमकां हो जरी आमी मठग्राम सिंधू सभेच्या जोडपा हाजे जरी नांवा सकल आनी मठग्राम सिंधू सभाच साजरो करता पूण धामावली देवस्थानचो आमकां बरोचसो पालव मेळटा आनी तांच्या आदारानूच आमी हो शिगमो साजरो करतात. नमस्कार. हांव शर्मद पै रायतुरकार मठग्रामस्थ आनी मठग्रामस्थ हिंदू सभेच्या उत्सव मंडळाचो एक सदस्य. ल्हान आसतनाच्यान म्हळ्यार जेन्नाच्यान समज आयली याद आसा तेन्नाच्यान जामावले शिगमो हो वर्सभर आमी किद्याची वाट पळयतात जाल्यार जामावले शिगम्याची वाट पळयताले. आनी ल्हान आसतनाच्यान म्हाका याद जाता की हांगा येवप, हांगा बिरेस्ताराक हांगा नाल्ल येता आनी बुधवाराक धुळपेट जावन मागीर शिगमो सोंपता. बिरेस्ताराक येवप ते बुधवार पर्यंत हांगाच आमी रावताले. अजुनूय तीच परंपरा चालू आसा. आनी जेन्ना हांव शिकून जाले नंतर एक 5 वर्सां मुंबय आशिल्लो. जरी मुंबय आसलो तरी
चवथीक पावना जाल्यार जाता केन्नाय पावना जाल्यार पूण शिगम्याक गोंयान पावपाकूच जाय अशी एक जामावले शिगमो दामबाबाची आनी आमची जी एटॅचमेंट आसा आनी आतां सुद्दां एक 2 म्हयने पयलींच्यान आमची शिगम्याची तयारी सगळी सुरू जाता शिगम्याक आमची नाटकां आसता आयतारची जी नाटकां आसता त्या नाटकान हांव वांटेकार आसता त्या नाटकाच्यो येसायो तयारी हें सगळें आनी हांगा येवन रावपा खातीर जी तयारी लागता हे सगळ्यो तयारी आमचे 2 म्हयन्यां पासून सुरू जातात आनी म्हाका दिसता हे निमाणचे खास करून आयतार सोमार आनी मंगळार 3 दीस मडगांवान सुद्दां अनडिक्लेर्ड कर्फ्यू म्हणजे सगळे मडगांवकार म्हणजे जरी जामावले शिगमो जामावले जाता तरी सगळ्या मडगांवकारांचो मठ ग्रामस्थांचो हो शिगमो आमच्या दामबाबाचो हो शिगमो आनी ताका लागून सगळे मडगांवकार उमेदीन हातून सहभागी जातात तुमच्या माध्यमांतल्यान मडगांवकारांकूच न्ही तर सगळ्या गोंयकारांक हांव मुद्दाम उलो मारपाक सोदतां की ह्या जामावले शिगम्यान वांटेकार जायात येयात फक्त एक दीस गुलालूच न्ही तर ताजे पयलीं सुद्दां आज शेनवार फाल्यां आयतार सोमार दामबाबाचो दीस हे सगळे दीस मुद्दम येयात इतल्या वर्सांची जी ही मडगांवकारांची जी परंपरा आसा ह्या परंपरेक लागींच्यान पळोवपाची ही खूब बरी संदी आसा येयात जामावले शिगमो अनुभवात तुमी मुद्दम आनी जामावले शिगमो पांट्यार न्हांवप गुलाल हांगा रावप हांगा म्हणजे हें वातावरण अक्षरशा भारून उडोवपी आनी घरचें वातावरणान भितर हो शिगमो जाता आनी गुलालाक खास करून मुद्दम सांगपाक सोदतां हो असो एक गुलाल आसा ज्या गुलालान भितर कितें केन्नाच जायना सगळे लोक वेवस्थीत शिस्त पाळून हांगा गुलाल खेळ्ळो वता आनी सगळ्यां कडेन एक आमी मागतात की तांबडोच किंवा गुलाबी जो म्हणटात होच गुलाल वापरचो पांचवे हळडुवे असे कसले जे रंग आनी आजकाल सगळे कॅमिकल जे रंग येतात हे रंग कृपया वापरचे न्ही आमचो गुलाल आमचो जामावलेचो शिगमो हो आनंदान तुमी मुद्दम येवचे आनी आमच्या आनंदान आनी वाड करची देव बरें करूं नमस्कार श्री रामनाथ दामोदर महाराज की जय दामबाब हो मठ ग्रामस्थांचो मोठे दैवत मडगांवच्यान कितलेशे लोक सोमारा हांगा पालखेक येतात पण ताजे फुडलें व्हडलें वैशिश्ट म्हळ्यार हो शिगमोत्सव जाता तातूंत गुलाल बी आसा हो वयले तेंगशेर पावपाक दामबाबाची कृपा आमचेर आमी मठ ग्रामस्थाची आमचीच घराणी पयलीं आमचे लोक बैलगाडे जावं कित्याचेर येताले 8 दीस हांगा रावताले आमचे कडेन तितले रूमय नाशिल्ले हांगा वेगळे घरांनी ते बिराडाकून रावताले आपले सगळें घेवन येवप भुरग्यांक बी खावपाचें कितें हाडप लाडू बिडू करून हाडप आनी हांगा च्या बी करून घेवप आनी मागीर पांठ्यार वचप आनी न्हांवप पांटो हो पयलीं पसून म्हणजे कुशावती नदी व्हांवता थंय पांठ्यार आमी न्हाले की आमकां वर्साचें सार्थक जाल्ले भशेन दिसता पांठ्याचेर 2 पांठे आशिल्ले पयलीं दादल्यांचो आनी बायलांचो पण बायलांचें कितें जालें आतां भायर उगडी रावपाक सोदनात ती प्रत्येक रुमार न्हातात आनी आतां दुसरी गजाल कितें जाल्या प्रत्येक जाण आपल्या घरा वचपाक सोदता रातचो खुबशे लोक कित्याक हालीं चोरयो बिरयो तशें जातात आनी पयलीं भशेन तें आतां ना आमी 8 दीस रावप हांगा मजा हेवटेन रामनाथाची स्टेजीर प्रोग्राम जावप आयताराक वाजप बिजप तसलें संगीत सोमाराक फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन डान्स कॉम्पिटिशन आनी अशे गांवचे लोक प्लस मडगांवचे लोक हांगा प्रचंड येवन इतले सुंदर तो जाता प्रोग्राम दामबाबाचे स्टेजीर तर लागिल्लें आसा बिरेस्ताराक स्वयंवर शुक्रार शेनवार आयतार सोमार ही 4 दीस मोठी नाटकां आयतारचें नाटक तर सांगपाची गरजच ना फिरता रंगमंच सरकता रंगमंच हें आसाच तातूंत भितर 60-70 पात्रां काम करतात ही दामबाबाचीच कृपा सगळीं एकठांय येवन करप म्हळ्यार सोमारचें नाटक मातशें उसर सुरू जाता कित्याक तर दामबाब वयर शेजार बशिल्लो आसता मागीर तो पालखेंत येता नाटक सोंपतकच तो तेन्ना सकाळ जाल्ली आसपा जाय फातोड्डेचेर मागीर आमी चलत मिरवणुकीन रामनाथाची ह्या स्टेज हाजे मुखार नाचतात पालखी ती आमी हें करून दवरतात आनी मागीर ती सांजची 3:30 दामबाबाचो गुलाल
3:30 सुरू जाता आनी गुलाल कसलोय पण वापरचो न्ही, गुलाल हो गुलालूच वापरपा जाय. तो भितर आरती पयलीं चलता दामबाबाची हाजी रामनाथाची, मागीर हांगा आरती जाता, मागीर हांगा गुलाल घालतात आनी तेन्नाच्यान 3:30 पसून गुलाल उत्सव सुरू जाता. हे वेळार लोक सगळे प्रचंड येवटेन थोडे एकामेकाक गुलाल लायतात. तातूंत भितर आनी एक वैशिश्ट म्हळ्यार इतल्यो बायलो हांगा भोंवयटात, खंयच्याच बायलांक गुलाल लायनात. हें जांबावलेचे शिगम्याचें आनी दामबाबाचें गुलालाचें वैशिश्ट. हें सगळें जातकच सदांच पयलीं कितें जातालें की लोक येताले दनपार आनी रातचें हांगा जेवण चालू आसता. अमक्याच लोकांक म्हणून न्ही, गांवचे लोक येतात, खुबशे लोक येतात, मडगांवकारांनी खूब येतात, निवेद्याक म्हणून येतात. आनी पयलीं कितें जातालें, गरनाल मारताले. गरनाल मारतकच जेवण सुरू आनी परतून गरनाल मारतकच जेवण जालें. अशें अजुनूय त्यो जेवणाच्यो प्रथा चालू आसा आमचे कडेन. कितलेशेच लोक येवन जेवतात आनी लोकांक आमकां वाडपाकय लोक कमी पडटात. मागीर आमचे कोण कोण येतात आनी थंय वाडटात लोकांक. सो लोकांक जेवण वाडप, अन्न संतर्पण जावप हें म्हाका दिसता ही श्रेश्ठ गजाल. लोकांक वेवस्थीत जेवण दिवप, प्रसाद दिवप हें आमचें कर्तव्य. देवान दामबाबान आमकां सगळ्यांक आयुश्य आरोग्य उदंड दिवं, तशें तुमकां सगळ्यांक जे पळयत तांकां दिवं. आनी अशेंच वर्सान वर्सा दामबाबाच्या उत्सवाक, गुलाला उत्सवाक मठग्रामस्था वतीन तुमी येवचें हांगा आनी उत्सव साजरो करचो. देव बरें करूं.